मगाळ बाबा भयणीनो बळकुंजे फिरकेचे तावन तुमकां म्हजे प्रणाम। हांव हांगासर कितें रावला म्हणून कळीत आसा तुमकां न्ही गे वय आमच्या जुबल्या विशयांत इल्लीशी सडीत माहिती दिवं। येदोळसो आमी जाणाव आमची जुबलेवाची 3 कार्यक्रमां इगर्जेचें पेंट मागीर सांव पावलोक एक स्मारक ताच्या उपरांत भलायकी निधी हाका तयारी आमी केल्या आनी पयशे आमी वट्टू करत येत आसाव कामां जात येत आसाव। हाचे पैकी एक काम इगर्जेचें पेंटींग पोरू संपयलें आनी आयतारा दीस आमी मिसांनी भेटयलें अशें सगळें बऱ्या रितीन तें जालां। ह्या खातीर तुमचो उपकार हांव बावडटां। तुमी उदार मनान दान दिलां, मागलां, सहकार दिला, तुमकां देव बरें करूं। आतां मुखेल येवजण आमचें जावन आसा स्मारक काम येदोळ सुरू केलां आनी आतां मुखार दुसरें हंत डोमाचें काम आतां एक आमी सुरू करतले आपोव। हें भोव आमकां मोगाचें सांव पावलो मोगाचो न्ही गे तशेंच सांव पावलोक एक स्मारकय आमकां मोगाचें। मुसू जाणां तावन एक बरें चिंताप आयलां हें एक करचें बरें म्हण सांगात आस जायते म्हाका मेळटा फादऱ्या याजक म्हाका म्हणाले ह्या आमच्या देसजींत मालगडी सांव पावलोक भेटयली फिरगज त्या देखून हांगासर एक बरें एक स्मारक करी जाय म्हणून एक मालगडी फिरगज दुसरें सांव पावलो पळय एक व्हडलो मनीस तो आनी तिसरें सांव पावलोक संबंद जाल्लें कितें म्हणी पवी सभेंत व्हडलें आचरण आसता आसतना आमची ही फिरगज एक यात्रीक पयणाक साहस जाल्लो जागो जावन बिसायब खंडी जावन सांगता त्या देखून हें सकट सांगता घालता आसतना एक स्मारक बरें जायची म्हण आमची आशा आसा तें काम जाता येत आसा। हाका खर्च आसा म्हण तुमी जाणात न्ही गे त्या देखून खर्चा बाबतीन तुमकां एक विवर आमी तांदूळ दिता अशें खंयच्या रितीन तुमी कुमो करयेत म्हणलें तुमकां एक अवकाश आसा। तुमी एकल्यान करयेत या कुटुंबान करयेत सांगाता थोड्यांनी करयेत कलेपर आयटम थंयसर आसात। तातूंत सांव पावलोच्या जिवितांत जाल्लीं थोडीं प्रमुख गणितां ती आमी ग्लास पेंटिंगार करता ताका इल्लोसो चड खर्च आसा। ताचे उपरांत सांव पावलो एक शिक्षक ताणें अपूर्बायेचीं पत्रां बरयल्यान ताणें थोड्यो बरीं बरीं उतरां आमी एक थंयसर आर्ट रुपारगी या मार्बल रुपारगी थंयसर आमी घालन कोण थंयसर येतात तांकां एक वाचूंक नियाळ करूंक मागणें करूंक जिवीत परिवर्तन करूंक एक थंयसर अवकाश आसा। सांगात आस सांव पावलो एक व्हडलो शिक्षक न्ही अपोस्तल त्या देखून ताचे विशयांत एक विवर ताच्या जिणे कथा म्हणटा आमी लायफ स्केच म्हणटात। ताच्या उपरांत ताची 3 मिशनरी ताची वावर जर्नी आसात पयणा ताचे विशयांत एक मॅप आमी करता उपरांत ताच्या जिविताक संबंद जाल्ले इतर खंय विशय आसले ते आमी करता ताचे उपरांत बरें करना आर्ट आमी करता ताचे उपरांत बरें लायट्स ताका आमी घालता बरें एक फावंडेशन काल्यार म्हणटात भितर ते वेदी इमाजीची लागी वेदी अशें पुरा विविध हें आसात तें पुरो आमी थंयसर घालता। ताका कितलो खर्च जाता म्हणलें तुमी समजतात आनी तुमकां तांकी प्रमाणें तुमी दिवंक तुमकां अवकाश आसा अशें हें काम बरान जाता येत आसा। उपरांत आमचें भलायकी निधी त्या देखून कितें मुखार पयशे उरता ते सकट भलायकी निधीक वेतात आनी आमच्या दुबल्या धाकट्यांक कुमो करूंक आमकां अवकाश आसा। हांगासर एक विशय तुमकां सांगूंक हांव संतोश पावता आमी जुबली आराम करतना सांगलें तुमकां आतां उडास आसचो ना आमचे जुबले बंद 3 वांटे आसात न्ही गे इगेचें पेंटींग स्मारक आनी भलायकी निधी हे सकट एकाच जुबल्याचे 3 वांटे ते वांटे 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 आमी करूंक जायनात ते देखून एक काम जाता आसतना ते उरले पयशे आनी एका कामाक वेतात थंय तावन आनी एका कामाक वेतात। त्या देखून थोड्यांनी विचारलें आसा हांगासर मार्बलार कांते नानगी म्हण नांवां आमी कांते येना म्हण सुरू सांगलां आनी कांतूक आमकां जायना कित्याक म्हळ्यार आमी निर्दिश्ट एकाच योजनाक आमी पयशे दिना त्या देखून ते पयशे अशे वांटून वेतात जाल्ल्यान आमी कांतूंक वचना कांतूंक कश्ट आमकां जातात। ताच्या बदलाक आमी कितें करता 10,000 आनी पयशे दिलांची सकट नांवां इगर्जेंत आमी एनावंस करता। दुसरें 10,000 आनी चड दिल्ल्यांक त्या दीस फंक्शना दीस आमी मान करता। ताच्या उपरांत त्या दीस ऑनलायन आसा सगळे कार्यक्रम ते सकट वेता। ताच्या उपरांत त्या दीस कोणें पयशे दान दिल्ल्यान सकट दानीचीं नांवां थंयसर आमी PPT करन थंय घालता थंयसर लोक पळयता। उपरांत बरें करना आमी एक फायल करन आमच्या इगर्जेच्या ऑफिसान आमी दवरता। इतलें एक तुमचें नांव उच्चेत आसतना सदां आमी करता त्या देखून हें बऱ्या कामाक तुमी सहकार दिवचे म्हणून
तुमचे लागी विनंती करता उडास दवरा ಜನವರಿच्या 19వ ತಾರೀಕಿಗೆ 2025 19th January 2025 5 o'clock मीस 5 मीस तुम्ही येजे आणि सुद्धा सुनवरजे तुमका देव बरें करूं.